आयज असेंब्ली बजेट सेशनाचो तिसरो दीस आनी तिसऱ्या दिसार पयलोच म्हाजो प्रश्न आसलो तो म्हणजे एलक्यू नंबर 1B आनी ह्या एलक्यू जो आयज तुम्ही पळयता आसतले बजेट सेशन हे खूब गरजेचें आसा आनी तितून आमी बजेटांत खुबशे मेन इश्यूज मांडटा. आयज तसो एकूच जो मेजर इश्यू आसलो तो म्हणजे टुरिजमाचे बद्दल आनी जो एलक्यू हांवें घातलेलो त्या एलक्यून सिंपल क्वेश्चन केल्लो तो म्हणजे टुरिजम मिनिस्टराक की टुरिजम प्लॅन टू एट्रॅक्ट हाय एंड टुरिस्ट. आतां हाय एंड टुरिस्टांक एट्रॅक्ट करपाक लागून जो सरकाराचो प्लॅन कितें आसा. आयज सरकार म्हणटा की आमकां गोंय जें आसा तें बरें चलता, गोंयचें उदरगत जाता, डेवलपमेंट जाता, गोंय फुडें वयता, फुडल्या पावंड्यार पावल्लें आसा, विकसीत जाल्लें आसा, आत्मनिर्भर जाता, स्वयंपूर्ण जाता. पण आयज सद्याची परिस्थिती कितें आसा टुरिजमाच्या बद्दल. पण तितून एक खरेंच हांव खूब डिससॅटिस्फायड जालो कित्याक जेन्ना आमी रिप्लाय पळयले थोडे जे सादारणचे रिप्लाय येवपाक जाय म्हणजे खंयचोय डिपार्टमेंट आसा आयज तुमी पळयता आसतलो वर्किंग ऑफ असेंब्ली सेशन्स पण रिप्लाय जशे आसले की एस सर एक हितून तेंच्यांनी मेन्शन केलें रूल मेन्शन केलो, रूल 37 म्हणून मेन्शन केलो आनी रिप्लाय दिवंक ना. हांव तुमकां मुद्दम वाचून दाखयता. पयलो जो प्रश्न हांवें केल्लो तो आसलो द डिटेल्स नॅशनॅलिटी वायज ऑफ द टोटल नंबर ऑफ इंटरनॅशनल टुरिस्ट दॅट विजिटेड द स्टेट फॉर द लास्ट 3 years, the detail of the countries that sent high spending tourists to state. आता हितून तेंच्यांनी हो रिप्लाय येयला. आतां तुमी पळयता आसतले 2020, 2021, 2022 हांगा सगळो कंट्री वायज तांचो डिटेल आसा पण 2023 आनी 2024 हो डिटेल ना. ताका उत्तर मिनिस्टरान दिलें की आतां हेच्या फुडें आमी करतले म्हणून. मात हे इतले 2 वर्सां कित्याक लागून करूंक ना हो व्हडलो प्रश्न आसा. आनी ते फक्त म्हणटा एजन्सी अपॉयंट करूं ना. एजन्सी अरे सरकार जेन्ना म्हणटा आनी गोंय जेन्ना टुरिजम स्टेट आसा ते टुरिजम स्टेटीन असो जो रिप्लाय येता म्हणल्यार तुमी फोकसूच ना. मागीर तेणें जो क्वेश्चन आसा तो घुंवडायलो आमी डॉमेस्टीक टुरिस्टांचेर फोकस. अरे इंटरनॅशनल टुरिस्ट जो आसा भायलो पयसो गोंयांत येता, इंडियेन येता, देशान येता आनी खंय ना खंय आमच्या स्टेटीची उदरगत जाता, देशाची उदरगत जाता. आतां हांगा तेंच्यांनी मेन्शन केल्लें आसा की 2023 4,52,702 इतले इंटरनॅशनल टुरिस्ट येयले. मागीर 2024 मेन्शन केला 4,67,911 इतले इंटरनॅशनल टुरिस्ट येयले. मात हेजो ब्रेकअप मात्तूय ना. तो हो एक पयलो प्रश्न आमी केल्लो आनी तेजो सॅटिस्फॅक्टरी आन्सर मेळोना. तो म्हणटा फुडें आपूण इम्प्लिमेंट करतलो. दुसरें आमी तांकां विचारलेलें की आयज तुमी पळयता आसतले गोंयभरांत आमच्या जे टुरिजम सेक्टर आसा जावं टुरिजमा खंय एंट्री पॉयंट्स आसा म्हणल्यार जावं ते रेल्वे स्टेशन, जावं ते बस स्टॉप आसा, जावं ते आमची एअरपोर्ट्स आसा, हांगा सगळ्याकूच तुमी पळयता आसतले होर्डिंग जी आसा ती कसिनोची आसा. जे जुगार आसा ते जुगार प्रमोट जाता. आमी पळयता की संस्कृती प्रमोट जावपाक जाय, आमचें ट्रेडिशन हें दिसपाक जाय, लोकांक कल्चर दिसपाक जाय, मात तें मात्तूय दिश्टी पडना. सरकार म्हणटा काल सीएमान वचून म्हटलें की संस्कृती प्रमोट करपाक आमी सगळे करतले म्हणून. आनी सगळे करतले नाल्यार एक प्रश्न जाता निर्माण जाता तो म्हणजे टुरिजम ह्या जो कसिनो लॉबी आसा हेंचे होर्डिंग्स बोर्ड्स हे सगळे अलाव कशें करता. हे आमची संस्कृती टुरिजमाच्या थ्रू कित्याक प्रमोट जायना हो प्रश्न आसलो. आनी तितून प्रश्न आसा तितून हांवें एक सिंपल विचारलें तें म्हणजे कितले पयशे स्पेंड केल्या. समज कल्चरल इव्हेंट केल्या, प्रोग्राम्स केल्या, जावं तुमचो जो रोड शोज केल्या, आउट ऑफ कंट्री केल्या, हे सगळो जो एंटायर तुमचो स्ट्रेच आसा तितून कितें तुमी केल्लें आसा. आतां तो हो एक सिंपल क्वेश्चन जो आसा तेका पासून तेंच्यांनी कितें रिप्लाय दिलें एस सर म्हटलां. आतां एस सर म्हटल्यार कितें हांगा स्पिकराक पासून आमी सांगलें की बाबा हे रिप्लाय जे आसा ते सॅटिस्फॅक्टरी ना. जेन्ना आमी विधानसभेन आसा आमकां प्रिविलेज आसा की उत्तरां घेवपाची. आयज आमी उत्तर घेवन लोकांक आन्सर दिवपाक जाय. ह्या आमदारांनी ह्या मिनिस्टरांनी आन्सर दिवपाची गरज आसा, सीएमांनी आन्सर दिवपाची गरज आसा, स्पिकरान हेचेर रुलींग दिवपाची गरज आसली. कित्याक हो जो आन्सर आसा एस सर म्हणटा तो स्पेंड कितलो केला हो टॅक्स पेयर मनी, हो लोकांचो पयसो. लोकांनी आपणाचो जो पयसो आयज टॅक्स आमी भरता, कोण गोंयांत येता ते टॅक्स भरता, प्रत्येक गोश्टी टॅक्स आसा. जावं तितून तुमी आन्सर तो दिता की एस सर. आनी तेजेर हो जो टुरिजम मिनिस्टर आसा ह्या टुरिजम मिनिस्टराक मात्तूय पडलेलें ना की बाबा आपणाचो आन्सर कितें आसा. रॉंग आसा म्हणून रॉंग म्हणपाक रेडी ना. ही चड प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. आयज खंयचोय मिनिस्टर तेंचो असो आसा की रॉंग आसना रॉंग
एक्सेप्ट करपाक रेडी ना. सो हांगा क्लियर कट आमकां मात्तूय आन्सर मेळलो ना. हांव गोंयकारां कडेन मागता की तुमी चिंतपाक जाय की आमचो पयसो वयता तरी खंय, हो तो अकाउंटेबिलिटी दिवपाक मात्तूय रेडी ना. आनी तेकाच लागून हांवें म्हटलें की तुमी करप्ट आसा म्हणून, कित्याक करप्शन हेजेर कळटा, तुमकां कांयच सांगपाची गरज ना. तिसरो लास्ट जो पॉयंट हांवें घातलेलो तो म्हणजे डिटेल्स ऑफ अमाउंट स्पेंट ऑन अपग्रेडेशन ऑफ tourism infrastructure taken up by the department in the last 3 years, whether new touristic landmarks have been identified and developed. आता हो जो क्वेश्चन आसा, आता हितून ह्या क्वेश्चनाचेर एक तेंचो डिपार्टमेंटाचो रिप्लाय आयला. सर, रिप्लाय कॅनॉट बी फर्निश्ड इन द व्यू ऑफ रूल 37 ऑफ द रुल्स ऑफ प्रोसिजर अँड कंडक्ट ऑफ बिझनेस ऑफ द गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली. हांव तुमकां हो रुल्स दाखयता. हे सगळे रूल आसा, रूल 37 हो रूल बूक ही आमचो बायबल, हो आमची गीता, हो आमचो कुराण म्हणपाक शकता. आनी हेजेर हो जो रूल आसा, ह्या रुलान खंयच हांगा सब क्लॉजीस आसा, 22 सब क्लॉजीस आसा. 22 सब क्लॉजिसान खंयच मेन्शन करूंक ना की बाबा आमी असले क्वेश्चन घेवपाक शकना. हांवें फक्त मागलेलें की वॉल्युमिनस पासून आसा, नाल्यार तेंच्यांनी रिप्लाय करूंक जाय आसली की वॉल्युमिनस आसा. वॉल्युमिनस कितें आसतलो, कित्याक लास्ट 3 वर्सांचे आयज हो जो सरकार आसा, हो सरकार 5 वर्सां आमकां ब्लॉक केले, मात 5 वर्सां सोडून हांवें 3 वर्सांचे घातलेले. मात 3 वर्सांचो पासून हो जो टुरिझम मिनिस्टर आसा, हो टुरिझम मिनिस्टर हे 3 वर्सांचो पासून डेटा दिवपाक रेडी ना. म्हटल्यार हितून सिद्ध जाता की हो सरकार जो आसा तो 420चो सरकार आसा. हो सरकार करप्ट आसा. कित्याक कितलीशी जी तेंची कामां आसा, जावं जी कामां केल्लीं आसा, ही दाखोवपाक ते कित्याक फेल जाल्ले आसा. अपग्रेड तुमी कितें केला, तुमी कितें न्यू प्रोजेक्ट हाडल्या टुरिझमाच्या अंडर, हे दाखोवपाक कित्याक तुमी फेल जाल्या. आयज रोहन खावट्यान हे आन्सर दिवपाची गरज आसली, मात तो घुंवडोवपाक लागलो. स्पेंड कितें केला तेज्या जाग्यार तो सांगता आमी शिगम्याक कितें मोडल्या, आमी शिगमो केला, आमी कार्नावाल केला, आमी आनी कसलो इव्हेंट केला, प्रोग्राम कितें केला, हेजे सांगता. आमी मागलेले तुजी अकाउंटेबिलिटी, तिजोरीन कितलो पयसो तुमी स्पेंड केला, तिजोरीचो भायर घातलेलो आसा, हे मागलेले. मात तेजेर एकूय उत्तर जो आसा तो सॅटिस्फॅक्टरी दिवंक ना. वयल्यान तेंच्यांनी एक सेक्शन लायले. आयज अशें जाल्लें आसा की प्रत्येक मिनिस्टर येता आनी सेक्शनां लायता, रुल्स लायता, रूल मिसयूज करता, कित्याक त्या रुला प्रमाणे कांयच ना. आनी सपोर्ट जो आसा तो स्पिकर करता. हांवें स्पिकरा कडेन रुलींग मागली, हो रूल खंयच्या बेजिसाचेर तुमी लायिल्लो आसा आनी हो रूल तुमी कसो एक्सेप्ट केलो. कित्याक डिपार्टमेंट, खंयचोय डिपार्टमेंट ऑफिसर आसा तेंच्यांनी हो आन्सर दिवपाची गरज आसली. अशें कितलेशे आमचे कडेन आसा, डेटा आसा, कितलेशे प्रोजेक्ट जाल्ले आसा, इनकम्प्लीट प्रोजेक्ट आसा, जे प्रोजेक्ट जावन हांव तुमकां एक्झाम्पल सांगता. एक तुमी हांगा पळया, अंजुणा ऑलरेडी पार्किंग लॉट जाल्ले आसा, आजून पर्यंत ओपन जाल्ले ना. आयज हो सरकार भियाल्लो आसा, हो मिनिस्टर भियाल्लो आसा आनी 420 आसा आनी हें करप्शनूच आसा. तेका लागून हें इन्फॉर्मेशन दिना. हेंकां मात्तूय गोंयकारांचे पडलेलें ना. हे ट्युरिझम बूस्ट करपाचें चिंतना, हे आपणाचें चिंतता. आनी हांव सांगता, तेंच्यांनी म्हाका सांगलां की इव्हेंट्स कितले केल्या, प्रोग्राम्स कितले केल्या, लोड शो कितले केला, हेजे डिटेल ते दितले म्हणून. आतां जाली 2 जावन 2:15 जाल्ली आसा. 3 पर्यंत समज इन्फॉर्मेशन मेळना, नाल्यार वोट ऑफ अकाउंटाच्या टायमार तुमकां कसो एक्सपोज करपाक जाय, 1-2 न्हू, टोटल जो टुरिझम डिपार्टमेंट कसो एक्सपोज करपाक जाय तो वोट ऑफ अकाउंटाच्या टायमार टोटल एक्सपोज करतलो. सो मिनिस्टर मागता की तुवें जे एश्युरन्स दिल्ले आसा, ते फुलफील करचे. आमच्या शिरीगांव गांवांत तसोच एक प्रोजेक्ट हाडलो टुरिझमाच्या नांवान, आनी टुरिझम म्हटल्यार आमकां पासून कॉन्फिडन्सान घेयनासलो प्रोजेक्ट हाडलो आनी तो प्रोजेक्ट आतां फोल्डार आसा. म्हटल्यार अशी परिस्थिती जाल्ली आसा की प्रत्येक कडेन आपणाक जाय ती मनमानी. म्हटल्यार हो डिपार्टमेंट जो आसा तो मिनिस्टराच्या उतरांचेर चलता. हो डिपार्टमेंट जो फंक्शनलिटी आसा, जी सरकाराची फंक्शनलिटी आसा तेजेर चलना. मिनिस्टराची उतरां सांगली म्हणटूच हो डिपार्टमेंट चलता, अशी गत जाल्ली आसा. आनी स्पिकरान म्हाका खूब वायट दिसता, कित्याक स्पिकर आमचो मेन जो आसा फादर म्हणूंक शकता आमी, तो स्पिकर आयज स्पिकर हेजेर रुलींग दिवपाक रेडी ना. स्पिकर दुर्लक्ष करता. तो म्हणटा तूं बेश्टेच उलयता. अरे कितें उलयता, हे आयज गोंयचे जनतेन पळयल्लें आसा. फाल्यां तुजे स्टेक होल्डर थंय आसा, तुजे थंय टुरिझम इंडस्ट्री आसा, तुजी टुरिझम इंडस्ट्री कशी ठप पडटा ती तुमी पळया. आयज थंय आगोंदा एरियेंत कितें जाल्लें आसा तें पळया. भायले येवन कशे दादागिरी करता तें पळया. हेका लागून टुरिझमांत कितें केल्लें आसा हें तुमी पळोवपाची गरज आसा. तर स्पिकरान पासून खंय ना खंय हेजेर रुलींग दिवपाक जाय ती दिवंक ना. म्हटल्यार आमी हांगा एसेंब्लीन येवन आनी एसेंब्लीन आमी विचार आनी हे मांडून आयज खंय आमकां प्रत्येक गोंयकार आमकां सांगता अशे इश्यूज आसा. आयज टुरिझम इंडस्ट्री डावनफॉल जाल्ले आसा. आनी हो हांवूच न्हू, तुमचो आमदार सांगता, तुमचो मायकल लोबो सांगता, तुमची डिलेला सांगता, अशें तुमचेच आमदार म्हणटा की टुरिझम डावन पडटा म्हणून, डावनफॉल जाला म्हणून. सो जेन्ना टुरिझम डावनफॉल जाता तेन्ना तेका कशें बूस्ट करपाक जाय, हेका खंय ना खंय कलेक्टीव डिसिजन आसपाक जाय, ना की लिपचरांनी खावपाक.
आयज अशें दिसता की हांगा लिपचेल्यांनी खेळपाची संवय जाल्ली आसा आनी लाखांनी एरिया जी आसा ती लीज आउट करता, जागे जे आसा ती लीज आउट करता. एक सायडीन तो TCP मिनिस्टर, आयज टुरिझम मिनिस्टर. सो हांव परत एकदां सांगपाक सोदता, गोंयकारांक सांगपाक सोदता, आमचो सिंपल एक क्वेश्चन आसलो. आयज हे BJP गुमराह करपाक सोदता. तो गुमराह सिरियल तुमी आयकला आसतलो. अशें गुमराह करपाक सोदता, आमी पिशे म्हूण दाखोवंक सोदता, आमी स्टुपीड म्हूण दाखोवपाक सोदता. बट तुमकां एक सांगपाक सोदता, जेन्ना स्टीव जॉब्साचो तुमी आयकला आसतलें, स्टुपीड कोण आसता तोच फुडें बरें काम करता. सो फुलीश कोण आसता तोच फुडें बरें काम करता. आनी हीच परिस्थिती आयज हेंकां दिसता की आमी स्टुपीड, मात आमी स्टुपीड ना, आमी हुशार आसा, आमकां सगळें खबर आसा. आनी थंय एकटो हो मिनिस्टर तो उठोवन सांगता की करप्शन आनी 400 BC जे आसा ते फाटी घेवचे, उत्तर फाटी घेवचे. आयज म्हाका जोक दिसता, हांसपाक अशें दिसता, कित्याक येदो व्हडलो मिनिस्टर, जो मिनिस्टर आयज उठोवन सांगले आनी हेज्या पयलीं हेच करप्शन म्हणून बोवाळ घालताले आनी आयज तेच मिनिस्टर उठोवन सांगता आनी सपोर्टीव. म्हाका दिसता तेजी पोर्टफोलियो बीन देंवोवपाचें आसा काय कोण जाणा. ताका लागून तो झूप करून उठलो पॉयंट ऑफ ऑर्डर काडून आनी म्हणूंक लागलो की करप्शन आनी 400 BC जे आसा ते फाटी घेवचे म्हणून. डावट मारता म्हाका मिनिस्ट्री देंवोवपाक, कित्याक तेंच्या भितरांत सद्याक टसल चालू आसा. सो एक सांगपाक सोदता की आयज गोंयान अशें चल्लां की अकाउंटेबिलिटीक मातूय ना. करप्शन प्रचंड प्रमाणात वाडलेलें आसा आनी हे टुरिझम सॅक्टराचे जितले स्टेक होल्डर आसा तांकां खबर आसा आनी ताका लागून आयज कितलेशे जाण उलोवपाक लागलेले आसा. ते सांगता आमकां बाजून कितलेशे जाणांनी सांगले आनी ते ह्या मिनिस्टराक खबर आसा. काल ताणें आनीक प्रश्न हे काडलो मिनिस्टरान, रोहन खावटेन, की तूं खंय सगळे प्रोजेक्ट आडोवपाक सोदता आनी काल तुमी ओल्ड खंयचोय प्रोजेक्ट काडलो, युनेस्को सायटीक जो प्रोजेक्ट आसा तेजोय प्रोजेक्ट काडलो. हांव एक सांगपाक सोदता, रोहन खावटे एक एक्सपिरियन्स मिनिस्टर आनी एक्सपिरियन्स आमदारूय म्हणूंक शकता, MLA म्हणूंक शकता. बट एक सांगपाक सोदता की तूं जेन्ना मिनिस्टर आसलो, तूं आमदार पयलो आसलो, तेन्ना आमदार आसतना तूं असोच ओपोज करतालो. पण आतां तुजी उतरां डुप्लिकेट जाल्ली आसा. आतां तूं भलतेंच उलोवपाक लागलो आसा. तुवें खरें म्हटल्यार सारकी स्टडी करपाची गरज आसली, ती तुवें करूंक ना. कित्याक जो गोवा स्टेट मॉन्युमेंट आसा, हो स्टेट मॉन्युमेंट तुका आसा म्हणून खबरूच ना. जो कॉन्वेंट ऑफ सेंट मोनिका एंड चॅपल आसा, हे स्टेट मॉन्युमेंट आसा म्हणून तुमकां खबरूच ना. सो तूं कित्याक बॅकफुटार गेलो? समज तुका दिसतालें आपूण सारको आसलो, तूं ठामपणे तुवें सगळे विचार आनी सगळें मांडलें तुवें, जाल्यार तूं कित्याक बॅकफुटार गेलो? सो आयज हे लोकांनी चिंतूंक जाय, हो बॅकफुटार कित्याक लागून गेलो? कित्याक हे रॉंग आसा म्हणून जेन्ना हांवें सिद्ध केलें, बफर झोन लागता म्हणून सिद्ध केलें की 100 मीटर विसिनिटीचेर बफर झोन लागता. 153 आमचो स्टेट मॉन्युमेंट आसा आनी तेजे ऑपोजीट 154/1, 154/2, 154/3 हो जो आसा तो बफर झोन आसा. हो जेन्ना सिद्ध केलो तेन्ना तो बॅकफुटार गेल्लो आसा. सो हे ह्या मिनिस्टराक कळपाक जाय. आनी हो जो डिपार्टमेंट सद्याक चल्ला, हो डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम न्हू, हो डिपार्टमेंट ऑफ रोहन खावटे जाल्लो आसा. कित्याक रोहन खावटेचे उतरां जी आसा तीच उतरां ह्या डिपार्टमेंटाची आसा, तेजे वयर कांयच येना. सो हो आपुणूय त्रासांत पडटलो. हांव ह्या ऑफिसरांकूय सांगता, आपुणूय त्रासांत पडटलो आनी तुमकांय त्रासांत घालतलो. तुमचे असेंब्लीचे भितर तुमचे आर्ग्युमेंट जाला, सो वॉट डू यू लायक टू से? पळय आर्ग्युमेंट तेकाच लागून जालो कित्याक जो रिप्लाय आसा, तुमी मुद्दम ह्या रिप्लायाचेर वचा, तुमी फोटो घाला, तुमी मुद्दम वाचा की एल्युक्यूज जे दिता ते आमकां सॅटिस्फॅक्टरी आसपाक जाय. तो आन्सर दिता तो सॅटिस्फॅक्टरी आसपाक जाय. आयज तो सॅटिस्फॅक्टरी ना आनी स्पिकरान हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा की स्पिकरान हेजेर पळोवपाक जाय. मात स्पिकर मात्तूय पळयना. हो कित्याक लागून पळयना? स्पिकरान पळोवंक जाय आसलें की बाबा हो आन्सर तुवें कित्याक सारको दिवंक ना, तुवें तेजी रिप्लाय नाल्यार तुवें पोस्टपोन करपाचें. तुका समज आन्सर दिवपाचो ना ह्या टायमार ना, पोस्टपोन कर फुडल्या एका वर. मात तेणें पोस्टपोन करूं ना, तो फक्त एस सर म्हणटा. एस सर म्हटल्यार एस बॉस म्हटल्यार तेका आन्सर करता आसतना एस बॉस म्हणटा, तसली खबरी जाल्या. आनी रूल कोट करता. अरे एवरी मिनिस्टर समज रूल कोट जाले जाल्यार असेंब्ली कित्याक जाय? तुमी पोस्टपोन करा, सगळे हे करता, रिमुवल ऑफ हे करता, पॉयंट्स करता. सो अशें समज जालें एवरी हेका, नाल्यार गोंयकारांक जो आवाज म्हणून आमी येयल्या ऑपोजिशन रुलींग कोणीय आसूं जे आसा हांगा असेंब्लीन, ते कांयच उरपाचें ना. अशें रूल कोट करताले मिनिस्टर सुशेगाद घरा न्हिदतले. थँक्यू.